बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमका सुमेस्तांग कर्मेलित याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज फेब्रुवारी महिन्याची 7 तारीख आणि भारतांत आम्ही सा गोंजालो गार्सिया भारताचो पयलो सांत हाचे स्मरण आम्ही करता. तर आता आईच्या नियाळाक आईचे वाचप आम्ही ऐकूया. त्या उपरांत देवाचो संदेश कितें आसा ते समजूंक प्रयत्न करया. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. तितल्यार जेजूचे नाव सगळ्यांनी गाजतालें जाल्ल्यान ताचे विशयांतली खबर हेरोद रायाच्या कानांत पडली. थोडे म्हणटाले स्थानदातार जुआंक मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला. देखूनच असर्या करसो ह्यो पदवी हाचे थंय जिव्यो जाल्यात. हेर थोडे तो एलिया म्हणटाले आनी थोडे तो एक प्रवादी आदल्या काळाच्या प्रवाद्या बरी एकलो म्हणटाले. पूण हेरोद जेजू विशयंत आयकून हांवें सीस कापुल्लो जुआंव आतां मेल्ल्यांतलो जिवंत उठता म्हणटालो. हेरोदनीस जणदाण जुआंवक धरयल्लो आनी कैदी करून ताका बंदींत घाल्लो. आपल्या भावा फिलिपाचे बायले हेरोदिसक लागून ताणें अशें करूंक कारण हेरोद तिचे लागीं लग्न जाल्लो म्हणून तुज्या भावाचे भयणेक तुवें दवरून घेवचें सारकें न्हय म्हणून जुआन ताका सांगलें. देखून हेरोदियस जुआंचेर द्वेश दवरून आसली आनी ताका जिवेशी मारूंक सोदताली. पूण तिका हें साध्य जालें ना, कित्याक जुआंव एक नितीवंत आनी देवभक्तीचो मनीस म्हणून वळखून हेरोद ताका भियेलो आनी ताका आपाय घडनाशें राखतालो. सबार भोंवटी जुआंवची उतरां आयकल्ल्या वेळार आपणा भितरच ताका असमाधान भोगतालें. तरी पूण ताका तो कुशेन आयकतालो. क्रमेण हेरोदियसाक एक बऱ्या संदर्भाचो दीस उदेलो. हेरोदीन आपल्या जल्मा दिसा आपल्या मंत्रींक, सेनाधिपतींक आनी गलिल्यांतल्या व्हड कुळवरांक एक जेवण केलें आनी ह्याच्या संदर्भार हेरोदियसाची जेवणा सालांत येवन नासली. हेरोदीक आनी ताच्या सैऱ्यांक ती भोव चड मनवली. तवळ रायान त्या चलये लागीं म्हणलें, तुका कितें जाय तें म्हजे लागीं विचार आनी हांव तुका दितलो. आनी प्रमाण सयत ताणें करून तो म्हणलो, कितेंय तूं मागशी जाल्यार राज्याचो अर्द वांटोच मागशी जाल्यार हांव तुका दितलो. तितल्यार चली भायर गेली. आपूण कितें मागू म्हणून आपल्या आवय लागीं तिणें विचारलें. तिणें जाप दिली, स्थानदातार जुआंवचे सीस विचार. तक्षण ती तुर्तान भितर गेली. तुवें म्हाका आदांच एका तापकांत स्थानदातार जुआंवचे सीस दिसय म्हणून राया लागीं मागी लागली. देवाचें उतर हें वाकाणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय मोगाच्या भोवन आनी भयणीनो, आयचो वांजेल स्थानदातार जुआंव हाचें अंत्य वा तो कसो मार्तीर मेलो म्हणल्या विशयंत आनी द्रश्टांत विवरसिता. स्थानदातार जुआंवान कितेंच चूक केली ना, पूण तो एक प्रवादी जावन हेरांची चूक ताणें दाखयली उखलून. देखून तसोच जीव ताणें वगडायचो पडलो. जायते फावटी सताक नितीक कोण उखलून धरतात तांकां थोडे फावटी कश्ट अणवारा येवचें निश्चित. जेजूनी कसलीच चूक केली ना. ताणें देवाचें उतर, देवाचें सत ताणें प्रगट केलें, ताका कुर्सायलो. गांधी एक अहिंसा वादांत जियेलो, ताका गुळो मारलो.
आनी जायते क्रांतिकारी स्वतंत्र होराट करचे व्यक्ती जैलांत उरले. आमच्या काळार स्टॅन स्वामी म्हणलो जेजुईत याजक ताचेर गुन्यांव घालून ताका जैलांत दवरले आनी नक्सलांक तो सपोर्ट करता म्हणल्यार बिल्लो ताचेर लायलो आनी अखेरेक तो जैलांत मेलो. अशें सत नितीक कोण वेंग मारता ताका केदोळ बरेंच मेळटा म्हणून सांगूंक जायना. संसार केन्नाय संवसारी मौल्यां, संवसारी मनोभाव, संसार चिंतपाक स्विकार करता. सताची वाट, नितीची वाट, धर्माची वाट केन्नाय स्विकार करना आनी ती बहिष्कार करता. आनी जो कोण सत उलयता ताका कश्ट सुकले नात. पूण ही मौल्यां आमच्या जिवितांत कश्ट दगदोनी येता म्हणून सुन्न सुटचिंगी ना. कश्ट दगदोनी मारिफाती आमी सता खातीर साक्ष जावंक आमचो स्वामी आमकां उलो दिता. स्थानीक जुवांवचे जिणी अशेली जावन आसली. ताणें आपलो जीवच होगडायलो. केवल रायाक ताणें सांगिल्लें, तुवें तुज्या भावाच्या बायले सांगाता जिवनचें सारकें न्ही. हें रायाकय पसंद जावना आनी ताच्या बायलेकय पसंद जावना. केन्नाय सत मनीस गुड्डावंक प्रयत्न करता. सत नाश करूंक प्रयत्न करता. पूण सत केन्नाय नाश जायना. सत सतच आमच्या भारताच्या संस्कृतेंत सताक आमी म्हणटा सत्यमेव जयते म्हणून. सत केन्नाय जिखता म्हणून. पूण क्षणीक वेळार काळार सत थोडे फावटी नाफायस जाता. सगळें सत हांवें उखलून धरल्यार सत खंयी ना, सताक वाट ना म्हणून बगता. हें पूण क्षणीक. तशेंच जेजू की कुर्सार मारल्या वेळार सगळ्या शिश्यांक भोगल्लें, मुग्धलें आनी कांय ना. आमी फाटलो केल्लो व्यक्ती कुर्सार उंकळोन मेलो कैदी बरी, आमचें जिवीत मुग्धलें म्हणून. पूण पुना जिवन पोवन परतून सताचें उगडापण करता. परतून सत जिवें जाता. परतून सत जीव जाता म्हणयत. सताक गुड्डावेत पूण सताक जिवीश मारूंक जायना. सताक धामून दरयेत पूण सताक ची गोमटी चिड्डून जीवश मारूंक जायना. एक ना एक दीस सत उगडापें जाता. आनी सत जावन आसा देव आनी देव जावन आसा सत. ह्या सताच्या वाटेन आमी चलुया. आमच्या जिवितांत जायते फावटी जीक आमी आमच्या बोवारी पळयता, फटीक, दगदणेक, मोसाक, अप्रामाणीकपणाक देव तांची दोरी लांब सोडटा. पूण सताक जीक ना म्हणून आमकां भोगता. पूण ताच्याच वेळार ताच्याच काळार सत देव उखलून धरता आनी देव नीत करता सतान. आमी आमच्या जिवितांत हे धाकटुले प्रवादी जावंक प्रयत्न करया. प्रयत्न करचें म्हळ्यार सताच्या वाटेन चलचें, नितीच्या वाटेन चलचें, सत आनी नीत उखलून धरूंक प्रयत्न करचें. आमी करच्या कामाच्या जाग्यार जावंक पुरो, आमी करचें काम जावंक पुरो, आमी उलोवचें कितेंय जावंक पुरो, प्रामाणीकपणान, उक्त्या मनान आनी आसा तशें सांगूंक प्रयत्न करचेंच न्ही सत. मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, आमचे दोळे आमी धांपया, म्हणजे काळजां आमी उबारया. मोकळा बापा, तुवें विशेश जावन स्थानीक जुवांवक सताचो प्रवादी केलोय आनी ताणें सता खातीर आपलो जीवच होगडायलो. तशेंच
आमी सतांत आनी भाग्यवंतपणान आनी पवित्रपणान चलोवंक आमकां करपा दी. जायते फावटी सत उलोवंक सताक सक्सेस जावंक आमकां बे दिसता. हे बे आमच्या तावन काडून उडय. हे आमी मागता तुज्या पुताचे सुचे नांवी. आमेन. भवननी बडिनो, आयच्या किर्तनाचो श्लोक आसा, सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारो. जर उजवाड आसा थंयसर भद्रती आसा, थंयसर सत आसा, थंयसर नीत आसा, थंयसर न्याय आसा. आतां देवूच म्हजो उजवाड म्हणटाना खंडी जावन दुसऱ्याक हांवें बेज म्हणूंच ना. तर असल्या देवा थंय संतोष पावोवन ताचे थंय आमचो भावार्थ उसारन हें किर्तन आतां आमी सांगता मागया. श्लोक. सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारो. सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारो. सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारो. हेर कोणाक हांवें भियोंक जाय? सर्वेस्पोरूच म्हज्या जिविताचो खांबो. हेर कोणाक हांवें कांपोवंक जाय? सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारो. सगळी पौज म्हजे विरोध उबी रावूं, म्हजें काळीज धडपडचें ना. वय एक झूज म्हजेर उठोवं, म्हजो विश्वास हांव सांडचो ना. सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारो. थंय आपल्या गुपीत स्थानांत म्हज्या अकंतच्या दिसा तो म्हाका आसरो दितलो. भितर आपल्या तंबांत म्हाका लिपयतलो. उबार कडपार म्हाका उखलून दवरतलो. सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारो. तुजेच हुजरी हांव रावतां सर्वेस्परा. तुजें मुखामळ मात्र म्हजे तावन लिपयनाका. तुज्या साकराक रागान पयस करिनाका. तुजे शिवाय म्हाका कोणूच आधार ना. सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भवननी बडिनो, आज देवाच्या उतराचेर नियाळ दिला मनदेक बाप विजय डिकॉस्टा. तांकां तुमचे नांवे हांव देव बरें करूं म्हणटा. सांगताच जल्मदिवस संभ्रमच्या सकडांक प्रत्येक जावन ॲलन रिचर्ड पेस बेंगलोर तावन, जॉन पिरेरा आलंगार आतां कुवेट तावन, लॅन्सिया क्रास्तो कुवेट तावन, सोफिया डेना फर्नांडीस लंडन तावन, अवित डी अल्मेडा केआरपुरम बेंगलोर तावन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचे आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता. सांगताच जॉस्ली डायस आनी विनोला पेस गोंया बॅरीन तावन काजराचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां. तुमचें कुटुंब जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.